सांग रेडी स्टार्ट. स्पेशली तुमची प्रेस कॉन्फरन्स आपयला क्लियर करपा की आयज एक कुजिरा हे आसा कॉम्प्लेक्स आसा थंय एक इन्सिडंट जालो आनी ताजे ते व्हायरल जाले खूब इन्सिडंटाचे की तातूंत भितर एक आमकां भुरगो दिसता की एक सुरी घेवन धिंगाणा घालता. सो त्या संदर्भान आमकां आगशी पुलीस स्टेशनाक दनपारां एक अरावंड 11:15 इन्फॉर्मेशन आयलें की थंगा कोण तरी भुरगो सुरी घेवन धिंगाणा घालता म्हणून. सो पुलीस थंय गेले. पुलीस थंय पावले तेन्ना लोक जमिल्ले आशिल्ले आनी द एक्यूज वर एब्सकॉन्डिंग. सो कंप्लेनंट नेमली एडन फर्नांडीस तालेगांव रावपी हाजे कडेन जेन्ना विचारपूस केली ते पुलीस स्टेशनार घेवन आयले तेन्ना कळ्ळें की 3 जाण भुरगे वन इज जकाउल्ला काझी कारंजळे रावपी, शोईब हजरत बेग आनी झेवियर फ्रांसीस जोशुआ हे 3 जाण इनवॉल्व आसा म्हणून. आनी ड्युरींग इन्क्वायरी कंप्लेन जे आमी तांकां एग्जामीन करपाक लागले तेन्ना कळ्ळें की एडन आनी जोशुआ हे दोगां एकमेकां वळखता की ते फुटबॉल खेळटना एकमेकां वळखता आनी काल तांची तालेगांव ते मार्स म्हणून आसा सुपर मार्केट आसा थंय बाचाबाची जाल्ली आनी ताजी जाप विचारपा खातीर तो ह्या 3 जाणां घेवन थंय पाविल्लो. सो तातूंत भितर एडन म्हणटा जे स्कूलमेट्स आसात कॉलेज मेट्स आसात ते आयले आनी तांचे भितर चकमक जाली बारीकशी एकमेकां हें करून आनीक हातूंत जकाउल्ला म्हणटा आपली सुरी घेवन तांच्या आंगार मारपा धांवलो बट ते काही कारणान वाट चुकयलो तांणी आनी हातूंत भितर जे एडनाचे जे फ्रेंड आसा तांकां जखम जाली. सो तांकां मेडिकलाक व्हेले आनी आमी केस रजिस्टर केली CR नंबर 24/24 अंडर सेक्शन 307, 504, 506 पार्ट 2 रेड विथ 34 IPC. आनी इमिडिएटली आमी सायंटिफीक मेथडीचो वापर करून एक्युजांक लोकेट केले आनी तांकां फोंड्या पाविल्ले. ते फोंडेसान तांकां ताब्यांत घेतले आनी तांकां काडून रिस्टर तेंची अरेस्ट केलेली आसा आनी फुडलें इन्वेस्टिगेशन अंडर द गायडन्स ऑफ PI आगासाईम पुलीस स्टेशन सुलेखा जगरवार आनी आमचो अनंत गांवकार हे करतात तपास. फायनर आशिल्लो ना एक्यूज मेजर आसात. मेजर आसात ते अरावंड 19 to 20 एज ग्रुपाचे आसा. मेजर आसात ना ते स्टुडंट ना. One is driver, Jakaula is a driver. जकाउल्ला ड्रायव्हर आसा आनी Other two are unemployed. अनएम्प्लॉयड आसा आनी कारंजळे रावपी ते. मेन सुरी घेवन बोवाळ घालतालो तेजें नांव कितें? ताचें नांव जकाउल्ला कासिम काझी. इतले चाकू सुरी घेवन हे करपा इतलो आनी नाचतो करपा इतलो कितें एस्केलेट कशें कितें जालें इतलें? एस्कलेट म्हळ्यार कशें आसा हातूंत भितर ते दोगांय एकमेकां वळखताले कोण एडन आनी जोशुआ. सो तांकां हांव जकाउल्ला कासिम हो ड्रायव्हर बाय प्रोफेशन कळ्ळें. सो तो ती सुरी घेवन थंय गेलो आनी हो ताका खबर ना कितें करपाचें. ही बिकम्स वॉयलंट देर कळ्ळें आनी तो ती घेवन नाचपा लागलो. सो हें कृत्य बरोबर ना की स्कूल कॉम्प्लेक्सांत ताणें पावपाचें आनी त्या खातीर आमी स्ट्रिंजंट सेक्शन्स एप्लाय केलेलीं आसा हांगा. अटेम्प्ट टू मर्डर कळ्ळें. इंजरीज कितले जाणांक जाले सद्या? इंजुरीज हितून 3 जाणां इंजुरीज जालेलीं आसात. ते सगळे कॉलेजीचे स्टुडंट? हय कॉलेजीचे स्टुडंट Minor. ना. मेडिकल केलां आमी तांचें. सर हाचे पयलीं कितें केस रजिस्टर जाल्या तेच्या नांवार? सद्या तरी आमी ताजें हें पळयता इन्वेस्टिगेशन. ड्युरींग इन्वेस्टिगेशन द प्रिवियस रिकॉर्ड वी वील व्हेरीफाय. कोणाची? जकाउल्ला एज 19 years. सो हे कशें आसा बेश्टे टॅक्सी बिक्सी चलोवपी ड्रायव्हर तशें ना. शिक्षण ना म्हणून हें जालां न्हू तें शिक्षणाचो अभाव. मोटिव्ह कितें तेंचो? मोटिव्ह स्पेशली गुजरात सायड पोलीस प्रोटेक्शन दवरता म्हणून सांगलेलें आसता. हय
सो त्या टायमार थंगा आमचे पुलीस वतात कळ्ळें तुका रावंड मारपाक बीट पुलीस आसा ते वयता आनी हय स्कूल सुट्टा तेन्ना आनी स्कूल भरता तेन्ना वता. This is कळ्ळें? research timing. हें रिसर्च टायमिंगां जालें कळ्ळें तुका आनी ते पुलीस आमचे पावल थंगा नो प्रॉब्लेम विदीन नो टायम बट बिफोर दॅट दीस पीपल इस्केप्ड फ्रॉम द स्पॉट. मोटिव कितें जाता मोटिव कितें इन्सिडेंट रिपेर जाल्ली ही वॉज कॅरिंग a knife with him. So planned assault आशिल्लो. प्लॅन्ड असो ना तो केम विथ अ नायफ आफ्टरवर्ड्स इन बिटवीन. Spotter पयलीं आयलो तो. स्पॉटार आयलो तो आनी थंगा तांची बेश्टी भाचाभाच जाली धक्काबुकी थापट मारप जालें तांचें. बट देन ताका कळ्ळें की दी स्टुडंट्स ऑल्सो केम टू द रेस्क्यू ऑफ द कंप्लेनंट कलीग स्टुडंट कळ्ळें. सो ताका कळ्ळें की आपलो मॅन पावर कमी पडटा म्हणून तो वचून आनी एकल्या घेवन आयलो आनी ते हें घेवन आयलो नायफ घेवन आयलो. ताजे उपरांत गाडयेनूय बसतानाचो एक व्हिज्युअल आसा. हय हय बरोबर. गाडी वयल्यान टिंटेड आसा. हय सो ते गाडयेचें कितें हय गाडी व्हेरीफाय ड्युरींग इन्व्हेस्टिगेशन एवरीथींग वील कम ऑन रिकॉर्ड. कोण आशिल्ले कोण विटनसांचे सगळ्यांचे जबाब किंवा स्टेटमेंट आमी घेतले कळ्ळें आनी तेन्ना तें कळटलें कोणा टिंटेड गाडी आसा तेजेरूय एक्शन घेतलें आनी वी वील एन्श्युअर इट दॅट इट वील हॅपन. मोटिव कितें जाता मोटिव कितें मोटिव म्हळ्यार दोगांतली फुटबॉल खेळपी हो कोण एडन आनी जोशुआ. सो तेंचे काल तरी सुपर मार्केटान कितें तरी भाचाभाच जाली आनी ते तेंचे ते घेवन बसले आनी तो तांकां घेवन थंगा विचारपाक गेलो. सो तो मूळ गोंयचो कोण काजी तो. हय कारंजळे रावता तो खूब जालो बॉर्न हांगाच बॉर्न एंड ब्रॉट अप इन गोवा ओनली. सर अशें पयलींकूच इंसिडंट जालें पूण चाकू बीन फर्स्ट टायम तुमकां दिसता पुलिसांनी थंय आनी पेट्रोलिंग करपाची गरज आहा जावं पुलीस पेट्रोलिंग आमी सगळे स्कूल जी कॉम्प्लेक्स आसा किंवा स्कूल आसा थंगा पेट्रोलिंग मेंटेन केला. इंस्ट्रक्शन्स आर इश्यूड टू द स्टाफ टू दॅट इफेक्ट. सो ड्युरींग द स्कूल आवर्स एंड ड्युरींग स्कूल सुट्टा तेन्नाय बी. आम्ही पहिला थंय सीसीटीव्ही हाती चलना म्हणून आशिल्लो तेच स्पॉटाचेर. दॅट वी वील व्हेरीफाय दॅट स्कूल आमी मॅनेज करना सो वील व्हेरीफाय इट. असले नियर फ्युचरान असले इन्सिडन्सीस स्पेशली सिच्युएशनार लागीं नियर बाय गांवचे म्हणून अशें कितें काय खबरदारी बीन घेतल्या तुमी स्पेसिफीक अशें कितें खबरदारी पेट्रोलिंग आमी मेंटेन करतात कळ्ळें पूण स्पेशली फूल डे कदाचित जायना आसतलें बिकॉज आतां सद्या स्टाफाची आमगेली कॉन्स्टंट आसा. बट वी मेंटेन पेट्रोलिंग जेन्ना स्कूल भरता तेन्ना आनी स्कूल सुट्टा त्या वेळार आमी आसता. इवन प्लस आमी स्कूल कॉलेजीच्या टिचर्सांक सांगिल्लें आसा कितें तुमकां इन्सिडंट दिसता कितें कोण येवन बसता भायर कोण येता जाल्यार आमकां अवश्य कॉल करचें. आमी इन्चार्जाचे नंबर दिलेले आसा तांकां. सो तुमी आतां 3 जाणांक अरेस्ट केला म्हटलें. हय पण आनी कितें आहा तितून आनी कितें अरेस्ट जावपाचें ना अशें म्हाका दिसना सद्या तरी. बट इफ ड्युरींग इन्व्हेस्टिगेशन इफ एनीथींग कम्स टू देन वी वील डू इट. सर अशे तरेचे इन्सिडेंट खास करून टिनेजर्स आसा वाडटा तशें दिश्टी पडटात. 2 रिजन आसूं शकता. एक पुलिसांचो भंय आनी दुसरो पॅरेंटींग इश्यू. तुमकां कितें दिसता कित्या खातीर वाडटा अशें इन्सिडंट? हालीं खुबशे इन्सिडंट जावपाक लागले. इन्सिडंट ना कशें आसता भुरग्यांक पेरंट्साचो रोल आसता. पेरंट्स आर द फर्स्ट टिचर्स कळ्ळें. सो पेरंट्साचो खूब रोल आसता आनी ते खंयच्या एनवायरमेंटाक वाडटात हेंवूय इम्पॉर्टंट. तेजी कंपनी म्हणजे ताजें एक फुडलो हांव क्वेश्चन म्हजो आसा की केरी सारकिल्लें जी हें आसा न्ही हालींच एक इन्सिडंट जालो की एक चलयेक एक उबारून व्हरपाचो प्रयत्न केलो. अश्यो घटना वाडत आसा एका फाटल्यान एक आमकां म्हणजे पणजे हातूनच म्हणना पूण सबंद गोंयभर आमकां एक इन्सिडंट अशें म्हणजे स्टुडंटांच्या बाबतींत आनी बाकी खुबशे इन्सिडंट्स आमकां दिसपाक लागले. म्हणजे हाजेर आतां कशें कितें हें कशें करतलें तुमी? हांगा कशें आसा पेट्रोलिंग पुलीस प्रेझन्स आमचें आसताच स्कुला कडेन. इवन आमी टिचरांकय सांगिल्लें आसा किंवा मॅनेजमेंटाकय सांगिल्लें आसा की आमचो इन्चार्जाचो नंबर तांचे कडेन आसा. तुमकां कितें दिसता यू कॅन कॉल. प्लस पुलीस पेट्रोलिंग व्हेकल्स आसा यू कॅन कॉन्टॅक्ट देम. पूण खुबशे कडेन कितें जाता कोण सांगपाक वचना जप करून जातरी तें इन्सिडंट जातरी मागीर तें वाडटा. त्या खातीर पयलीं सतर्कता इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. क्रायम प्रिव्हेंट करता जाल्यार मनशान सतर्क आसपाक जाय. सगळ्यां कडेन एकेतल्या कडेन वचून सांगप शक्य ना. त्या खातीर तुमी पेरंट्सांक सो आमी मिटींग घेता आनी वी ऑल्सो वेलकम दॅट. मिटिंगाक जर कोणी आमकां आपयल्या आवर्जून आमी वता स्कुला इन्स्टिट्यूशन. हांव तरी वता परत स्पेशली. आनीक हें इम्पॉर्टंट आसता. पेरंटींग इज व्हेरी इम्पॉर्टंट आसता. भुरग्यांचे संस्कार इम्पॉर्टंट आसता आनीक जागरूकता इम्पॉर्टंट आसता.
So सीएमान रिसंटली सगळे एज्युकेशनल इन्स्टिट्यूशन लागीं थंयसर गार्ड्स बीन दवरपाक कितें तरी कंपल्सन केल्ले. सो हांगासर गार्ड्स बीन नाशिल्ले इंटरव्यून जावपाक सेव करपाक. प्रेझेन्स ऑफ पुलीस आसतात, आमची गाडी आसता कित्याक थंय आमच्यो सेक्युरिटी गार्ड सेक्युरिटी गार्ड्साची खबर ना, बट आवर पुलीस प्रेझेन्स इज देर. आनीक थंयसर आमची ओपी आसा बांबोली ऑपोजीट, थंय स्टाफ आसता. आनी प्लस आमची PCR वॅन आसता ती मोस्टली त्या जंक्शनाची, बिकॉज इट इज अ बिजी जंक्शन. थँक्यू. येस. आनी कितें आसा?